मायमकाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. मांद्र्या येवपी मेगा प्रकल्प आनी ताका लागून जावपी वाद राज्यांत बरोच लागला गाजपाक. फाटल्या 9 म्हयन्यांत मांद्रे पंचायतींत जाले 3 सरपंच आनी पंचायतींत सुमार 92 मेगा प्रकल्पांक मान्यताय दिल्ल्यान जाला हुस्को निर्माण. दोनशे 27 प्रवाशांक घेवन दिल्ली सावन श्रीनगर वचपी इंडिगो विमानाक बुधवारा सांजे वेळार खर गारपीट जाल्ल्यान पायलटान श्रीनगर विमानतळार सुरक्षीतपणान देंवून केले आपतकालीन परिस्थिती जाहीर. राज्यांत अंदू बेमोसम पावस पडिल्ल्यान शेतकारांचेर कोसळ्ळा संकश्टाचे वीज. मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांच्या पोटार आयल्या हावळ. रोयिल्लीं शेतां बुडल्यात पावसांत, शेतकारांनी उक्तायला दुख्ख. राज्यांत पावसाचो सावार आसा चालूच. 22 आनी 23 तारखेक आयएमडीन ऑरेंज अलर्ट केला जारी. दिसभर व्हड पावसा सयत खर वारें घोळपाची शक्यताय. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत अंदू बेमोसम पावस पडिल्ल्यान शेतकारांचेर संकश्टाचे वीज कोसळ्ळां. मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांच्या पोटार तर हावळ आयल्या. रोयिल्लीं शेतां पावसाच्या उदकांत बुडल्यांत, जाका लागून शेतकारांनी दूख उक्तायलां. सरकार म्हणटा शेतां करात आमचो तुका पुराय तेंको आसा, पूण शेतां कसल्यार कश्टाचें फळ मेळनाशिल्ल्यान शेतकारांनी हुस्को उक्तायला. पेडणेच्या कृषी विभागाक एक बरो ट्रॅक्टर दियात आनी हे दायज सांबाळात असो उलो शेतकारांनी सरकाराक मारला. पळयात संदीप तामुलकराचो रिपोर्ट. दर वर्षी लायता आसतना पयलीं म्हणजे ट्रॅक्टर ना यांच्याकडे अवेलेबल. त्यांच्याकडे मशीन ना. त्यांच्याकडे मशीन अरेंज केलं नाही म्हटलं तर मशीन तो पावसात शिरकलो, पाण्या गेलो तर शिरकलो. माझ्या फाटल्यान तुमका दिसता हे मांद्र्याचे शेतकार सगळे आणि त्यांच्यानी ही शेती केलेली आणि सरकार एका वाटेन म्हणटा शेती करा आणि नॅचरल कॅलॅमिटीक लागून हो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आणि कारण कितें तर नॅचरल कॅलॅमिटी ही आता येयलेली आसा. जर इन टायम जर तांकां मशीन जर मेळ्ळले ते मेन म्हणजे कशें आसा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आमच्या मशिनरी ना लावपाक ना ते कापपाक अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. एका वाटेन सरकार प्रमोट करता की तुमी शेती करा. शेती कशी करतले? शेती जर करपाक गेले जाल्यार आता मॅन पॉवर कमी जाल्ल्या कारणान सगळे मशिनरीचेर अवलंबून रावचे पडटा. आणि मशिनरी ही अशी आसा की सरकारा कडेन मशिनरी पेडणे हे डिपार्टमेंटान नाच खंयची मशिनरी ना ती लावपाक ना काडपाक. शेतकरी प्रमोट कशे जातले हो एक व्हडलो प्रश्न जावन पडलेलो आसा. आणि आता हे पिकलेले आता शेत आसा जाल्यार ते कट करपाक मशिनरी नसल्या कारणान हो पावस जो येयल्लो आसा, पावस का कोणाक रावना आणि पावस येयल्लो आसा तेका लागून ही शेती आता पावसा खातीर पिड्ड्यार जाल्लेली आसा. म्हणजे तोंडान हात वयता जाल्यार कोण तरी हिसकावन घेता तसली परिस्थिती जावन पडलेली आसा. आयज जर चड पावस पडलो जाल्यार आणि हे 8-15 दीस जर पावस जर पडना जाल्यार सुद्धा हे उदक सुकपाचें ना. आणि प्रॉब्लेमच आहा हो. हे आता कशे काडटले ते शेतकऱ्याकच बिचाऱ्यांक खबर आसा. आता ते कशे तरी काडटले. आता काडले जाल्यार प्रॉब्लेम आसा की तांकां कोंब येवं शकता, जाल्यार तेचो उपयोग काय ना. म्हणजे ह्या वर्साचे हे केल्लेले सगळे शेत तेंचे पिड्ड्यार जाल्लेले आसा. तेंची मागणी आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी तांकां हातभार लावचो. काल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट येवन गेला खंय, तेंच्यान जास्तीत जास्त तांकां कितें तरी भरपाई दिवची. कारण शेतकरी हे मोजकेच उरलेले आसा आणि पेडणे ही शेती प्रधान तालुका म्हणटा. जर तांकां जर ना प्रमोट केला, आता हे शेतकार फाटल्यान आसा ते शेती करता आणि खाता आणि हे करता आणि खाता तांकां जर प्रमोट ना केले जाल्यार आणि सरकार खंय कोणाक प्रमोट करतलो जाल्यार खरी ही नुकसान भरपाई तांकां मेळपाची खरीच गरज आसा आणि मोठ्या प्रमाणात मेळपाची गरज आसा. कारण हे तोंडा कडेन येयल्लो घास हो गेल्लो आसा तेंचो. आता ही तुम्ही शेती केल्लेली पूण ह्या येदे व्हडल्या पावसाक लागून म्हाका दिसता तुमकां डिफिकल्टी येयले.
प्रॉब्लेम कितें कापूंक ना? कापूंक ना म्हणजे कितें जाला, भात एक आमचे 15 दीस पयलीं लेट जालो, उगता आसतनाच लेट जालो, तितले 15 दीस फुडें गेले ते हार्वेस्टिंगाक. म्हणटकूच ते जे ऑलरेडी हार्वेस्टर येयले ते गेले आणि हार्वेस्टर अरेंज केल्लो म्हटल्यार तो बांद्या खंय तरी कातरपाक आसलो, थंयसरच पावस मेळ्ळो ताका, तो थंयच शिरकोन जवळ 3-4 दीस जाले तो थंयच उरलो. म्हाका तेणी ते कंप्लीट जाता आनी हांगा येता म्हटलेलो डायस म्हणून तो तालिगांवचो हार्वेस्टरवालो, पूण तो हांगा पावलो ना. तो बाबडो थंयच शिरकालो आनी तितून आतां 20 तारखेच्यान पावस हांगा हेवी पावस पडल्या कारणान हें इतलें उदक भरून सगळें जवळ जवळ 20,000 स्क्वेअर मिटराची ही जागा आमची आसा. तितल्याक आमी 6 जाणांनी शेती केल्ली. तितली शेती आमची पाणयान गेल्या, पिकलली. तेन्ना काल आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे असिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर योगेश गावडे साहेब येवन गेल्ले. ताका आमचो म्हापशेकर साहेब तेणी धाडलेलो झेडओ पेडण्याचो की तेंची वचून पळय म्हणून तूं. तेणे हे फोटो बिटो मारून सगळे व्हेल्या आनी आमी कितें योग्य ती नुकसान भरपाई तुमकां दिता म्हणून सांगल्या. आणि आता फुडें कितें आसा ती कारवाई एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आपली शेतकरी आधार निधी म्हाका तेणी परत फोनय करून सांगला की झेडोवन की आमी योग्य ते कितें मोबदलो आसा तो दिवंक लायता तुमकां म्हणून. मेळटली, नुकसानी मेळटली. पण दर वर्षी लायता आसतना तुमकां कसले दिक्कती येतात? दर वर्षी लायता आसतना पयलीं म्हणजे ट्रॅक्टर ना हेंच्याकडे अवेलेबल. डबल जो हें आसता पळय, डबल ड्रायव्हराचो ट्रॅक्टर लागता ह्या वांयगणाक. यांच्याकडे आमच्या पेडणे एग्रीकल्चर ऑफिसात तेंकडे सिंगल ड्रायव्हर आसा. सिंगल ड्रायव्हर ते हांगा रोमतात हाडल्या वांयगणात आनी ते हाडिना. तांकां सांगलें आनी हाडलो हांगा 2दा आनी एकदां काडून तांकां दिलो आनी परतून 1 वर्स हांवें लावपाक सोडलें. मागीर पोरुच्यान आमी तो सिद्धेश देसाय तेचो हाडटा आनी तेच्या कडल्यान करून घेता. म्हणजे एका वाटेन शेतकऱ्यांक सरकार सांगता शेती करा, पण अवेलेबल मशिनरी नसल्या कारणान शेतकऱ्याचो प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना आमचो एक रिक्वेस्ट आहा की पेडणे आमचे जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहा ताका बरो एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक बरो एक ट्रॅक्टर दिवचो हेवी ड्युटी की दोनूय डबल ड्रायव्ह आसलेलो. तो वांयगणान चलता, खंयसरय घातल्यार चलता असो. आणि तो रोल लावता मशीनरी. आणि एक आतां दुसरें म्हणजे लेबर मेळना, त्या खातीर आमकां हें ओपचें पडटा. पयलीं आमी लावणी करताले, लावणे खातीर मातशें कराट येता भितर, नडणी चड येता. तेन्ना तेणे आमकां पॅडी काय म्हणटा मशीन लावपाचें तो आमकां एक प्रोवायड करचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान त्या टायमार. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. मांद्र्या येवपी मेगा प्रकल्प आनी ताका लागून जावपी वाद राज्यांत बरोच गाजत आसा. अजापाची गजाल म्हळ्यार फाटल्या 9 म्हयन्यांत मांद्रेचे 3 सरपंच जाले आनी पंचायतीन सुमार 92 मेगा प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. देखून मांद्र्या आगे आगे देखो होता है क्या अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. मांद्र्या पंचायतीन राजकारणीय खेळ चल्ला काय कितें? काय राजकारण्यांकय तांणी फाटी उडयले? कित्याक तर सुमार 9 म्हयन्यांत मांद्रेचे 3 सरपंचाची बदली जाली. तशेंच तांणी 92 मेगा प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. मांद्रे पंचायतीन 3 सरपंचांचो राजीनामो परस्पर समजुतीचो एक भाग म्हूण पळयला. ह्या 9 म्हयन्यांत पंचायतीन 92 व्यावसायिक मेगा प्रकल्पांक परवानगी दिली. थळाव्या लोकांनी खर विरोध केलो तरी दरेक गांवच्या मुखेल्याक प्रस्तावित व्यावसायिक मेगा प्रकल्पातलो 1/3 प्रकल्प निवळ करपाक येस आयले. सध्या रॉबर्ट फर्नांडीस हांची मांद्रे सरपंच म्हणून बिनविरोध निवड जाल्या. मांद्र्या पंचायतीन आनीक कितें फेरबदल जातले हाचेर सगळ्यांचीच नदर तिगून आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकर, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. MRF लागसार इंदिरानगर चिमला वाठारांत पार्क केल्ल्या 3 गाडयांचेर माड पडलो. ह्या 3 गाडयांतले 2 गाडयांचे बरेच लुकसाण जाला, जाल्यार एके गाडयेचे किरकोळ लुकसाण जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत गाडयेचेर पडिल्लो माड काडलो. पळयात.
गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, समृता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 227 प्रवाशांक घेवन दिल्ली सावन श्रीनगर वचपी इंडिगो विमानाक बुधवारा सांजे वेळार खर गारपीट जाल्ल्यान पायलटान श्रीनगर विमानतळार सुरक्षीतपणान देवचे पयलीं आपतकालीन परिस्थिती जाहीर करची पडली. एअरबस A320 उड्डाण करपी इंडिगो विमान 6E2142 श्रीनगरा लागीं पावतना अचकीत पडिल्ल्या गारपिटीक लागून खर अशांततायेक तोंड दिवचे पडले. उड्डाण केले उपरांत सुमार 45 मिनटां उपरांत खर हवामान आयले. विमानाक गारपीट जाली आणि ताका लागून कॅबिनाच्या भितर बरोच थरथरपाक लागले. विमानाक हिंसक धपको दिताना खुबशे जाण बोबो मारताले, प्रार्थना करताले आणि आपल्या सुरक्षेची भिरांत आशिल्ल्यान प्रवाशांनी ही कष्ट भिरांकूळ म्हूण सांगली. विमाना भितर घेतिल्ल्या व्हिडिओंनी भियेल्ले प्रवासी आणि हवाई चौकटीक धपको दिवपी गारपिटाचो आवाज दिसून आयलो. TMCच्या 5 जाणांच्या शिष्टमंडळा सयत जायत्या प्रवाशांनी उपरांत आपले अनुभव ऑनलाईन सांगले. ताका मरणा लागीं आशिल्लो अनुभव अशें सांगले आणि चालक दल आणि पायलटाच्या वेवसायिकपणा खातीर तांची तोखणाय केली. परिस्थितीचे गांभीर्य समजून पायलटान श्रीनगर हवाई येरादारी नियंत्रणाक आणीबाणी जाहीर केली आणि ताका प्राधान्य लँडिंग मंजुरी दिली. दृश्यमानता उणी आणि चड वारे आसून लेगीत सांजवेळा 6:30 वरांचेर कर्मचाऱ्यांनी विमान यशस्वीपणान देंवयले. तपासणी केल्यार विमानाच्या नाकाच्या भागाचे लुकसाण जाल्ल्याचे कळ्ळे. घडये गारपिटाच्या परिणामाक लागून ह्या विमानाक एअरक्राफ्ट ऑन ग्राउंड अशें लेबल लायिल्ले. ताका लागून तांत्रीक तपासणी आणि दुरुस्ती खातीर ते ग्राउंड केल्ल्याचे दिसून येता. सगळ्या 227 प्रवाशांक आणि कर्मचाऱ्यांक सुरक्षीतपणान भायर काडले आणि कसलीच जखमी जावपाची खबर ना. इंडिगोन हे घडणुकेची पुष्टी करपी निवेदन जारी करून प्रस्थापित प्रोटोकॉलांक पाळो दिलो आणि पुराय तपासणी आणि देखरेख केल्या उपरांतच विमान सोडटले अशें उजवाडाक हाडले. प्रवाशांनी विकृती आणि चिंतेच्या परिस्थितीचे वर्णन केले. जायत्या जाणांनी उंचाय बेगीन उणी जाल्ल्याचो आणि लँडिंग करताना विमानाच्या फुडल्या विभागाक दिसपी लुकसाण जाल्ल्याचो उल्लेख केलो. सोशल मीडिया अपडेट आणि मुलाखतींनी कर्मचाऱ्यांच्या व्यावसायिकपणाचेर आणि विमानात आशिल्ल्या अनुभविल्ल्या सुटकेच्या भावनेचेर भर दिलो. We were 20 to 25 minutes into the flight, and according to the sources, the press conference of the Indigo, they have said that they were over Punjab, and suddenly the weather was all good, but when the plane just entered a cloud that was a black cloud, we called it Nimbus cloud in whatever books we study in. So suddenly there was a drop. I thought the first drop was just a normal drop which happens due to turbulences and all, but it just became worse and worse. And it's here I want to say something that we usually ignore using of the seat belts and etc. It was the seat belt that saved me and probably the other customers, other passengers also. Wearing of the seat belt, how important it is, I realized that yesterday, because when the flight took a dip, it had 4 to 5 dips or maybe 6. One of the dip was so brutal that I was in the air, and because of the seat belt I could feel that my seat belt is holding me back, otherwise my head would have struck the upper panel. So yeah, it was a very brutal experience, I can say, but it's a say from Allah subhanahu wa ta'ala. And after that I would like to say that the pilot was a brilliant fellow. He has done a wonderful job, because after seeing that the nose of the plane was damaged and he stabilized the aircraft, it was very, he should be awarded with something gallantry or something. He should be awarded with something. Very perfectly he executed this perfectly. So yeah, but the experience was a brutal kind, and we had an emergency landing, and there was police, there were Air Force pilots, they were waiting, they were checking out how the plane has been struck. There are various theories, like I read online somewhere that they have said that we were struck in a hailstorm. So yeah, but there was lightning, because I myself, as I am an electrical engineer, so I know that I remember that we had a subject in 6th semester of our engineering. There we study the clouds, how the clouds work and how they behave when the lightning happens.
So my first thought was, because of the nose was damaged, I thought the lightning had struck the nose. So yeah, but they say that the hailstorm struck the plane and that damaged the plane nose and all. But yeah, it was a very, all thanks to Allah, it was a very brutal experience. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू. दिवचल वाठारांत 20 मेक जेसीबी मशीन कालव्यांत पडून 26 वर्सां पिरायेच्या मजुराक मरण आयलें. 22 वर्सां पिरायेच्या जुबेराचो जेसीबी वयलो ताबो सुटिल्ल्यान ही दुखेस्त घडणूक घडिल्ली. 26 वर्सां पिरायेचो मजूर सोनू हाका ह्या घडणुकेत मरण आयले. तो एका बांदकाम कंपनीत काम करतालो. अपघात जाल्ले उपरांत जुबेर हो ड्रायव्हर घडणूक थळार सावन पळून गेल्लो. ताका दिवचल पुलिसांनी अटक केला. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी तालिगांव मार्केट, पणजी, कळंगूट बागा आणि म्हापसा वाठारांतल्या खाणावळींची पळोवणी केली. तपासणी केल्या आउटलेटांच्या अनुपालनाची पडताळणी करप हो या उपक्रमाचो मुखेल हेत आशिल्लो. संचालक श्वेता देसाय हांच्या मार्गदर्शनाखाला नेमणूक अधिकारी रिचर्ड नोरोना हांचे सयत सफिया खान आणि अमित मानसेकार हांच्या एफडीए पंगडान तालिगांव मार्केट, पणजे, कळंगूट बागा आणि म्हापसा हांच्या खाणावळींची पळोवणी केली. पहिली तपासणी केल्ल्या आउटलेटांच्या अनुपालनाची पडताळणी करप हो या उपक्रमाचो हेत आशिल्लो. तालिगांव आणि पणजेतल्या 4 दुकानांची तपासणी केली आणि तालिगांव मार्केटातल्या बंगळूर बेकरी या एका आस्थापनाक 10,000 रुपयांचो दंड दिलो. कळंगुटातल्या एका आउटलेटाक एफडीएच्या निर्देशाक पाळो दिनाशिल्ल्यान 8,000 रुपयाचो दंड दिलो आणि बंद करपाचो आदेश दिलो. बागा दर्यादेगेर फळां विक्रेत्यांची तपासणी करून विक्रे खातीर दवरिल्ल्या कापिल्ली फळां उडोवपाक लायली. अंबिका कोल्ड ड्रिंक्स आणि आउटलेटाक अस्वच्छ कारवाईक लागून बंद करपाचो आदेश दिलो. तशेंच अलंकार लागसरच्या विक्रेत्यांची परतून तपासणी करून पावसात सुदारात्मक उपाय येवजण करपाचे सुचयले. गोवा 365 खातीर नितीशा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. तळेखोल पारंपाय मडकय हांगा देवी नवदुर्गा गांवशीकांनीचो 8वो प्रकट दिन व्हडा उमेदीन मनयलो. धार्मीक विधी, आरती, भजन अशा विंगड कार्यावळीचो लोकांनी लाव घेतलो. पळयात काय भक्तिमय खीण. ओम श्री नवदुर्गा गावशिकां देवे नमः. आज श्री नवदुर्गा देवी गांवशिकांनीचो 8वो प्रकट दिन तो आमी आयज साजरा करता वर्सा पद्दती प्रमाणे. 1500 शतकांत जी देवीची मुर्ती हांगा आयिल्ली, गांवशी गांवांतून हांगा आयिल्ली आनी तिणें मानवी रुपान एक गो राखण्याक दर्शन दिलें, तो दिन म्हणल्यार आज प्रकट दिन. तो आज आमी साजरा करता. सगळ्यात प्रश्न येतलो, आज 8 वर्सां कित्याक जाली? तर तेजे फाटल्यान लॉजीक कशें आसा, जो आमचे संशोधक हांगसरले मडकय वाठाराचे दिगंबर नाईक हेणें हे देवी